हालेलुया. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो स्तुती करा, सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करा. कीर्तन 113 पहिली वळ. समयाची स्तुती करूंक, समयाचे आराधन करूंक आनी समया लागीं मागोवंक उलो दिता. तर मोगाचेनो आमी बोपय सक्रामेंतांत जेजूक स्वागत करया. गावन गीत आराधन तुका देवा बापा. कंदार नंबर K12 पान नंबर 154. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा. महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्रिता, आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्रिता. महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका देवा बापा, आराधन करिया देवा बापा, आराधन करिया समया जेजू, आराधन करिया पवित्र आत्म्याची, निरंतरी त्रिएक देवाच्या आराधन आम्ही करिया. आराधन तुका म्हज्या बापा, आराधन तुका सौम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू, आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्रिता. महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. मोगाचें आमचो पवित्र पुस्तक आमी उक्त करिया. पवित्र पुस्तकांत आमी काडया कीर्तन 113. भोवपय सक्रामेंताच्या हजरपणांत कीर्तनां गावचें कितलें अपुर्बेचें जावन आसा.
Psalm 113 कीर्तन 113 म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. हालेलुया. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो स्तुती करा. हालेलुया. सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करा. हालेलुया. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करा. सर्वेस्पराचे नाव सदैव जावं आता आणि सदांकाळ. सर्वेस्पराचे नाव सदैव जावं आता आणि सदांकाळ. उदेंतीतावन अस्तंते पर्यंत सर्वेस्पराचे नाव सदैव जावं. उदेंतीतावन अस्तंते पर्यंत सर्वेस्पराचे नाव सदैव जावं. सर्वेस्पर सगळ्या राष्ट्रांचो धनी मळबा वयर ताची महिमा. सर्वेस्पर सगळ्या राष्ट्राचो धनी मळबा वयर ताची महिमा. सर्वेस्पर आमच्या देवासारको कोण असा उन्नती ताचे सिंहासन. सर्वेस्पर आमच्या देवासारको कोण असा उन्नती ताचे सिंहासन. पूण सकला सरगार आणि पृथ्वेचेर नदर घालता. पूण सकला सरगार आणि पृथ्वीर नदर घालता. खालत्यांक तो धुळींतलो उबारता. दुर्बळ्यांक तो शेणांतलो वयर काडता. खालत्यांक तो दोडींतलो उबारता. दुर्बळ्यांक तो शेणांतलो वयर काडता. फुडाऱ्यामध्ये ताका जागो दिता. आपल्या परजेच्या फुडाऱ्यामध्ये ताका बसयता. फुडाऱ्यामध्ये ताका जागो दिता. आपल्या परजेच्या फुडाऱ्यामध्ये ताका बसयता. वांसड्या स्त्रियेक भुरग्यां बाळांची संतोष भरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करूंक दिता. वंसडे स्त्रियेची भुरग्या बाळांची संतोष भरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करून दिता. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द Praise the लॉर्ड. Lord. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. भोव मोगाचेनो देवाची स्तुती करता आसतना देवाची आशिर्वादां आमी कशी अनुभव करतल्या म्हणून हें किर्तन आमकां सांगता. तो दुर्बळ्यांक शेणांतलो वयर काडता. खालत्यांक तो धुळींतलो उबारता. आमच्या जिवितांत देवान वर्ती अजापां विजमितां केल्यांत आमचें मागणें ताणें आयकलां. आज जी ह्याच घडये तो तुमचें मागणें आयकोन आसा. जें कितें तुमकां गरज आसा तें सगळें तो दिता. देखून देवाक त्या हजारपणांत देवाक निरंतरी अर्घ आनी होगलाप आमी दिवया. आमी काडया गीत नंबर H20 पान नंबर 81 तुका समया अर्गां दिता. H20 पान नंबर 81 पेज नंबर 81 तुका समया अर्गां दिता. तुका सोमिया हांव अर्गां दिता. तुजी विचित कृत्यांनी नियळता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदांच हरसून आवडता. तुका सोमिया हांव अर्गां दिता. तुजी विचित कृत्यांनी नियळता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदांच हरसून आवडता. सूर्यो संतारा उजवाड पांगता. अंतराळ तुजे महिमेंती भरता. सूर्यो संतारा उजवाड पांगता. अंतराळ तुजे महिमेंती भरता. रचणार तू रचना तुझे ना पवित्र जावं गावंगा. रचना तू रचना तुझे नाव पवित्र जावं गावान गाव. तुका सोमिया हांव अर्गां दिता. तुजी विचित कृत्यांनी नियळता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदांच हरसून आवडता. नावडता तुका फुलां फळां. वखणटा तुका मनशा बाळा. नावडता तुका फुलां फळां. वखणटा तुका मनशा बाळा. रचणार तू रचना
तुझे नाव पवित्र जावं गांवान गांव. रचणार तू रचना हांव तुझे नाव पवित्र जावं गांवान गांव. तुका सोम्या हांव अर्गां दिता, तुझी विचित कृत्यांनी याता, तुझो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदां सरसून आवडता. तुझ्या सारक्या सो मनशाक रचलो, दैवीक कृपेन ताका नेटयलो. तुझ्या सारक्या सो मनशाक रचलो, दैवीक कृपेन ताका नेटयलो. रचना तू रचना हांव तुझे नाव पवित्र जावं गांवान गांव. रचणार तू रचना हांव तुझे नाव पवित्र जावं गांवान गांव. तुका सोम्या हांव अर्गां दिता, तुझी विचित कृत्यांनी याता, तुझो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदां सरसून आवडता. अर्गा तुका कृपे सागोरा, प्रणाम तुका ये जीवदातारा. अर्गा तुका कृपे सागोरा, प्रणाम तुका ये जीवदातारा. रचणार तू रचना हांव तुझे नाव पवित्र जावं गांवान गांव. रचणार तू रचना हांव तुझे नाव पवित्र जावं गांवान गांव. तुका सोम्या हांव अर्गां दिता, तुझी विचित कृत्यांनी याता, तुझो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदां सरसून आवडता. तुका सदां सरसून आवडता, तुका सदां सरसून आवडता. भोव मोगाच्यानो भोव पयस सक्रामेंतच्या हजरपणांत आमी नियाळ करया आमी सोमयाचे सीस, आमी सोमयाचे पाटलावदार, आमी सोमयाचे स जावन आसा. हर एक फावटी आमी कोण म्हणटा आसतना आमी क्रिस्ताचे आमी म्हणटा हांव क्रिस्त हांव. आमी सोमयाचे पाटलावदार, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे. घेवन कुरीस आमचे शांतीपणाचे, पाटलावदार आमी जेजूचे. मोगाच्यानो जेजून आमकां ताचे पाटलावदार जावंक आपोवण दिला. सोमयाचो पाटलाव करचो म्हळ्यार कितें? सोमी जेजू आमकां वांजेलांत स्पश्ट करता ताचो पाटलाव करचो म्हळ्यार कितें गे म्हणून. सामार्काच्या वांजेलांत 8व्या अवस्वरांत 30 आनी 4 वळीर आमी अशें वाचता. गॉस्पल ऑफ सेंट मार्क चॅप्टर 8 वर्स 34. कोणी म्हजो पाटलाव करूंक आशेता जाल्यार तो आपणाकच इन्कार करून दी, आपलो खुरीस आपल्या खांद्यार घेवन दी आनी तो म्हजो पाटलाव करून दी. ह्या सोमयाच्या उतरांत सोमयाचो पाटलाव करचो कितें म्हणून पयली संगत आमकां स्पश्ट जाता. दुसरो विशय आमकां स्पश्ट जाता मार्काच्या वांजेलांत, लुकाच्या वांजेलांत 9व्या अवस्वरांत 60 आनी 2 वळीर. लूक चॅप्टर 9 वर्स 62. कोणी मनीस म्हजो पाटलाव करता जाल्यार तो नांगराक हात लायलेल्या बरी.
जो कोण नांगराक हात लायता म्हणजे नांगर धरता ताणें पाटी घुंवन पळोवंक नजो. तिसरो विशय समी जेजू स्पश्ट करता माथेवाच्या वांजेलान 10व्या वसोरान 30 आनी 7 वळीर. जो कोण म्हजे वरनी चड ताच्या आवय बापायचो भाव भयणीचो आनी हेरांचो मोग करता तो म्हजो पाटलावदार जावंक फावो न्हय. ह्या 3 संगती विशयांत आमी नियाळ करया. पयलो विशय समया जेजून म्हळें जर तर समयाचो पाटलाव हांवें तुवें करीजे जाल्यार आमी आमकांच इन्कार करीचे. वी मस्ट डिनाय आवरसेल्स. तशें म्हळ्यार कितें खाय नासतना जेवी नासतना आमकां जाय आसले कितें गरजेचे संगती खाय नासतना पिये नासतना या ते अनुभव करनासतना जिये म्हण जेजू म्हणना. आपणाकच इन्कार करचें म्हळ्यार आमकां आमचेच ताळण्यो वनवण्यो ओडण्यो ह्या संवसारांत येतात. आनी कसल्यो त्यो ओडण्यो वनवण्यो सभारतरांची फितीसपणां, सभारतराचो अंधविश्वास आनी आमकां येवची ती ओडणी बॉम्ब्या बोजा मुर्ती बोजा आनी संवसाराच्या सत्यांची पुजा करची. कशें म्हणच्यात तुमी कितेंय जिवितांत कश्ट अनवरां समाशे येत आसतना आमकां सांगतले आसा सबार जाण तुका कोणेंय माट केलां, तुका कसली दुश्ट सकत आसा, तुका जावंक बरो पुर्वजांचो शिराप आसा, पुर्वजाच्या पातकांचो शिराप आसा, तुज्या आवय बापायच्या पातकांचो शिराप आसा, ह्या तुज्या ल्हानपणाच्या पातकाची शिक्षा आसा, तरणाटपणाच्या पातकाचो शिराप आसा, आतां तुवें केल्ल्या पातकांचो शिराप आसा, ह्या तुका आनी कसलेय मन जातीचो शिराप आसा, नागादोश आसा, तें आसा, हें अशें आसा. असले रितीन मोगाचे न्हू तुजे थंय वायट ओडण्यो चिंतना घालतले न्हीज जावन आसा. फोडकी रे प्रवादी आयताराच्या पयल्या वाचपांत जेरमाया प्रवादीच्या बुकांत 20 आनी 3 अवसरांत सर्वेस्पर देवानंद जेरमाया प्रवादी मुखांतर म्हळें म्हज्या शेळयांक दुस्पटयतल्या त्या गोवळ्यांचें कठा म्हळ्यार दिखार शिरा पडलेलो नाश जावन वचों दी. सबार जाण आसात जेजूच्या पाटलावदारांक सोमयाच्या शिसांक खऱ्या भावार्थांत विंगड करतात. तसले वास्तू आसा आनी असले वायट सकत आसा आनी तसलो शिराप आसा तो काडूंक थंय वसा आंगा वसा. कोण एकलो वाती जळोवंक दिता, एका प्लेटीचेर वाती जळय ते पडलेले मेण पळया, ते मेण पळोवन सांगता कसली तुका वायट सकत आसा, कसले वायट शिराप आसा. मोगाचे न्हू सोमया जेजूची नीज खरी शिकोवण ती समजोवंक या स्विकार करून ती तयार ना. रोमाकारां बरयलें पत्र 8वा वसोर पयली वळ म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 1. सो कोण क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आसा ताका गुन्यांवकार म्हणलें तीर्पस ना, ताका अपराधी म्हणलें फैसलच ना. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आमी येता आसतना नव्या तेस्तामेंताक आमी येता आसतना मोगाच्यान आमकां पुर्वजाच्या पातकांचो शिराप ना. जेजून तो कुर्सार खेळान नाश केला. आमकां आमच्या आवय बापायच्या पातकांची शिक्षा ना, ती ताणें कुर्सार खेळोन नाश केल्या. जेजूच्या आमोलीक रक्ता कितलीशी सकत आसा पळया. हेब्रेकारांक बरयलें पत्र 12वा वसोर 20 आनी 3 आनी 20 आनी 4 वळ. आमी आबेलाच्या वारयलेल्या रक्तापरास अधिक आनी श्रेष्ठ शेणयलेल्या देवाच्याच शेळयेच्या रक्ताशी आमी आयल्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. समया जेजूच्या आमोलीक रक्ता थंय नितळ आमी जाता आसतना आमकां कसलीच दुश्ट सकत कोणाची कोणेय करची ती माट मंत्राची सकत संवसारी सकत आमचेर जैत व्हरूंक शकना. देखून समया जेजू त्या एकवटांत आसल्यांक आमी कसल्याच पितूसपणाच्या व्यक्ती लागीं वेचे न्ही, अविधेय जाल्ल्या व्यक्ती लागीं वेचे न्ही. पवित्र सभेक अविधेय जाल्ले व्यक्ती आसात. आमी पवित्र पुस्तक वाचता कोण तो देवसार ह्या सैतान म्हळ्यार अविधेय जाल्लो, देवा विरोध गेल्लो, देवा विरोध उपराटलेलो तो श्रेष्ठ आंजबडवो लुसिफर. त्याच रितीन ह्या संवसारांत पवित्र सभे विरोध उपराटून आपणाचेच म्हणलें एक राज मांडून हाडून शेळयांक दुस्पटयतले साहित्य आसात. पूण मोगाचे न्हू आमी आमकांच इन्कार कर तसल्या लागीं तसल्या वायट वाटांनी आमी वेचे न्ही. सोमया तें आमी पात घेवचें, सोमया तें आमी सुटका जोडून घेवचें. पुर्वजाच्या पातका शिरापांतलो आमच्या पातकाच्या शिक्षांतलो हर एका संवसारी वायटाच्या सक्तेंतलो सुटका जोड आमचो कुरीस आमी वोवनसो आमचे कश्ट व्हडा मोगान वोवन सोमयाचो पाटलाव करचो. दुसरें जावन आसा एक पटी फुडें पळयल्या उपरांत आमी फाटीं पळोवचें न्ही. समर्पीत जिणी संपूर्ण तरान
सम्याक वपसून दिल्ली जिणी 16 तारखेर आमी कार्मेल सेबिणीचें फेस्त केलें. त्या कार्मेल गुड्यार एलिया आनी एलिशा आमकां दाखयतात कशें समर्पीत जिणी जियेजाय म्हण. कार्मेल माय मोरी माय आमकां शिकयता कशें समर्पीत जिणी जियेजाय. आपले समेची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. मरयेन देवाच्या उतरांक होय म्हळें, आमेन म्हळें आनी त्या प्रकार अखेर पर्यंत ती जियेली. थंयसर जावन आसा ह्या संवसारांत आमकां जायतीं मोगाचीं मनशां आसात, जायते मोगाचे वस्तू आसात. तांचे परस चड आमी देवाचो मोग करचो. आमच्या काळजाचो गोंडो समी जायजय. जर तर तुका दुसऱ्यांचो आनी दुसऱ्या वस्तूंचो म्हज्या परस चड तुका मोग आसा तर म्हजो पाटलावदार जावंक तूं योग्य न्हय म्हणून समी जेजू स्पश्ट करता. तर ह्या संवसारांत सोम्या परस चड खंयच्याय मनशांचो ह्या वस्तूंचो आमी मोग करचो नाका. सोम्याचेरच मोगाच्यान आमी दीस केल्या बोपय सक्रामेंताचेरच वा दोळे धांपून सोम्याचें दर्शन आमी घेवया. समी जेजू तावन ती दैवीक सगत गूण करची सगत वाळून येता आनी म्हाका तुका संपूर्ण तरान ती गूण करता, संपूर्ण तरान बरें करता. म्हाका तुका उजवाड फंकयता, आमच्या जिवितांत तो काळोख नपयस करता, हर एक वायट भस्मून सोडटा. कसलेच रितीचे बेदिसपणाची चिंतना, कसलेच दुबाव आमच्या मतीन काळजांत आसात. ह्या कोणेय आमच्या विरोध कितेंय वायटाचे खोटेपणाची सकत धडल्या समिया जेजूची ती दैवीक सकत तसले हर एक वायट सकत कुर्साच्या पांयां भस्मून गबर करून उडयता, आमकां सुटका लाभयता. देखून आमकां आमी समिया जेजूक आमी समर्पण दिवया. गावयां तें गीत काळजांत हांव तुका अर्गां दितां, काळीज म्हजें तुका आस भेटयता. हें गीत आमी गावया आमच्या कांताराच्या बुकांत. कांतार नंबर L3 पेज नंबर 157 157 पान नंबर कांतार नंबर L3. काळजांत ताण तुका अर्गां दिता, काळीज मोजे तुका आज भेटयता. काळजांत ताण तुका अर्गां दिता, काळीज मोजे तुका आज भेटयता. हात वयर करून भेटय. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता बापा, आज भेटयता. समर्पण दी. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता बापा, आज भेटयता. काळजांत ताण तुका अर्गां दिता, जिवीत मोजे तुका आज भेटयता. काळजांत ताण तुका अर्गां दिता, जिवीत मोजे तुका आज भेटयता. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता जेजू, आज भेटयता. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता जेजू, आज भेटयता. मोगाच्यान सर आमच्यो गरजो आनी त्या सवा भोव पवित्र सक्रामेंतल्या समिया जेजूक आमी भेटोवया. हो जावन आसा भोव पवित्र वेळ, पवित्र आनी भाग्यवंत घडी समियान आमचेर आशिर्वाद घालची. ह्या वखदा आमी उडास करया आज जनन दिवस आचरतल्या समेस्तांचो. तांकां समेस्तांक आमी हॅपी बर्थडे आमी म्हणटा. देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर आमी मागया. आमी आमच्या जिविताच्या देण्या पासत देवाक अर्गां आनी होगलाप दिवया. जनन दिवस आचरतात आल्फ्रेड डायस दुबय, स्मिथ मॅन्युएल डिसोजा 50 वर्सांचो पंगडाळो जनन दिवस आचरता. रिचर्ड लोबो, जोसेफ आनी ऑल्विन डिसोजा, ॲडन शर्विन फेर्नांडीस बारेन, झीटा मिनेजेस गाडकोपर, ब्रायन स्टीव पिंटो बेलमन, रेश्मा पिंटो दुबय, सिमोना फेर्नांडीस मँगलोर हांचे सांगाता देवाक आमी अर्गां आनी होगलाप दिवया. आपल्या जिवितांत जायतीं अजापां विजमितां महत्कार्यां देवान गूण करचे अनुभव केल्ली देवाक अर्गां आनी होगलाप दितात. ॲविल डिमेल्लो मालाड, सिसिलिया डिसोजा उर्वा, दीपक उडुपी,
प्रीतम लॉरेन्स वेगस बँगलोर, जॉसी पिंटो गोरेगाव, लॅन्सन मनीष फुटाडो पुत्तूर. आपल्या त्या सांग बसत मीस दितात. हांच्या सांगाता मेळोन आमी मागया. टीना मोरास कारकड, फेल्सियानो डेनिस, रोशन मुंबई बऱ्या भलायक आसत मागता. अमृता डिसोजा मुंबई. ह्या त्या सांगता सबार जाणांक कामाची गरज आसा. काम नातल्यान काम मेळच्या खातीर मागया. पावसावरी सबार जाणांची घरां कोसळ्ळ्यान, जाग्यार नस जाला, रूख पडल्यात, माड पडल्यात आनी तांचें काम देसवाड जालां. तांचे पासत आमी मागया. कोरोना व्हायरस वरी सबार जाणांचे बिझनेस अर्द्यार उरलां. सबार जाणांची मोगाची मनशां त्या जायत्या गांवांनी सांपडल्यात. तांणी वेळार सुरक्षीत घरा येवच्या पासती आमी मागया. कुटुंबान एक जावच्या खातीर आमी मागया. भुरग्यांचे शिकप आसा, परिक्षेन बरें पास जावच्या खातीर आमी मागया. शिकप मूग दिल्ल्या भुरग्यांक इंटरव्यूआन पास जावन बरो फुडार आसा जावच्या बरी बरें काम मेळच्या पासत मागया. प्रमोशन मेळच्या बरी पासत मागया. खास जरी जोड्यांक वेळार भुरग्यांचे देणे मेळच्या खातीर आमी मागया. कुटुंबांत घोव बायलां मदें मानस्ताप आशिल्ल्या मदें परतून राजी संधान जावन तांणी माया मोगान जियोवच्या पासत आमी मागया. ह्या दिसांनी सबार मरना जाल्यान चल्लेल्या समेस्तान ससनाचो विशय आमी मागया. आनी दुखेस्त कुटुंबांच्या देवान बुजोवच्या खातीर आमी बोपय सक्रामेंता लागीं मागया. देवादीन सेवरीन फ्रांसीस डिकोस्टा दामास्कट्टे, देवादीन मेरी गोन्साल्वीस नागोरी, देवादीन हेलेन फिलोमिना वाज कांदिबली, देवादीन एलिझा लोबो बेलमण, देवादीन लुईस तावरो बाचपे, पुलगद्रीन आत्म्या बसत मिस्तिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, पुलगद्रीन आत्म्या बसत मिस्तिता शांती नोरोना कुवेट, देवादीन सिस्टर संजीवनी MC, देवादीन सिस्टर पौलिन याडवा MMS, देवादीन स्टॅनली डिकोना, देवादीन मार्गरेट आणि रिचर्ड फर्नांडीस बारकूर, देवादीन एडवर्ड नोरोना, देवादीन उर्षा एमिरिटा पायस गोवंडी, देवादीन क्रिस्टिना लोबो आणि सिल्वेस्टर लोबो मारोलू, देवादीन JB पायस ताने, देवादीन अँड्रू आणि सेवरीन फर्नांडीस कुर्ला, देवादीन गॅब्रियल फर्नांडीस आणि सेराफिन नोरोना कुर्ला, देवादीन वलेरियन आणि कार्मिना लोबो, देवादीन फ्लोरिन डिसोजा सोमारपेट, देवादीन व्हॅलेंटाईन लोबो, देवादीन कार्मिन पिंटो बाजपे, देवादीन आल्बर्ट कॅस्टिलिनो गुजरात, देवादीन अँटनी डिसोजा मियार, देवादीन लॉरेन्स आणि फ्लोरिन डिसोजा, देवादीन विन्सेंट डिकोना बल्मटा, देवादीन मेरी आणि विलियम फर्नांडीस वालेन्सिया, देवादीन रोच आणि फिरेरा गेल्या कुटुंबान सरलेल्या पासत मिस्तिता दुबय तावन, कुटुंबांतल्या आत्म्या पासत मिस्तिता वलेरियन गोवियस, देवादीन क्रिस्तीन साल्डाना आणि मेरी डिसोजा दाईसर, कुटुंबान सरलेल्या पासत मिस्तितात गोवियस गेले कुटुंबांतल्या समेस्त पासत ग्रेस गोवियस दाईसर, देवादीन मेरी निकोलस डिमेल्लो बारेन सर पुलगद्रीन आत्म्या पासत मिस्तितात लीना आल्फ्रेड मिनेजस, देवादीन पास्कल डिसोजा कुंदापूर, देवादीन पियाद क्रास्टा, पुलगद्रीन आत्म्या पासत मिस्तिता लॉरेन्स हेलेन फुटाडो समेस्त सरल्या पासत आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तेजेर फंगोदी समाधान ते विशय घेवन दीत. आमेन. काळजांत हांव तुका अर्गां दितां. सर्वस म्हजी तुका आस भेटयतां. भेटोवया म्हाका जेन्ना आमकां आमी संपूर्ण तरान भेटोवन दिवया आनी देवाची कृपा आमी जोण घेवया. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता, आत्म्या आज भेटयता. आमी दिमी घालया भेटयता आनी तकली बगावन आमकां आमी सम्याक भेटोवन दिवया. सम्याचे आशीर्वाद आमी जोडया. हर एक पिडा तो कोण करता, हर एक आमच्या तातवार पयस करता, हर एक आमच्या गरजांनी तो पावता. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता बापा, आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता जेजू, आज भेटयता.
सांजोंको 20:07 आमच्या दैवीक गिता गायना बुकांनी आनी E22 संतोष बरीत काळजान. संतोष बरीत काळजान आनी मोगा बरीत एकवटान भक्तीन आमी सरया भितर देवाच्या मंदिरा कैसर दोगवाते म्हजे नावी संगी मेळटा थंयसर हांव आसा सदा तांचे मोदेगा जेजूचे ते उतार आमकां प्रेरण दितले ताच्या नांवान आमी कितें मागता तें मेळटलें. संतोष बरी काळजान आनी मोगा बरी एकवटान भक्तीन आमी मर्या भितर देवाच्या मंदिरान. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवय आसो. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, आमचो देव जावन आसा बरो आनी खाकुळदार. हो जावन आसा संदेश आमकां मेळटा आयच्या लितुजे मुखांतर. देव आमच्या बऱ्यापणाक असाध्य असल्या साध्य करून दाखयता हेंच आमी वाचता आयच्या पयल्या वाचपांत. देवाचो मोग इतलो व्हरतो की तो इस्रायल घरांक फराव्याच्या गुलामपणांतल्यान सुटोवन तांकां बसायल्ल्या गांवाक हाडटा. तरी हो इस्रायलचो लोक देवा विरोध आनी मोयजे विरोध उलयता. पूण आमचो देव बरो आनी काकुळदार. विरोध गेल्यार देव विरोध वचना. फराव्याचे सैनीक ताचे गडे आनी ताचे रथान तांचो पाटलाव करून येताना तांचे फाट धरून येताना देव थांबडो दर्यो 2 वांटे करता आनी त्या दर्या मदल्यान सुकी धरण आसा करता आनी सुकी धरणेंतल्यान इस्रायल घरान सल अशें करता आनी तांकां फराव्या थावन राखता. तितलो व्हरतो बरो आनी काकुळदार देव. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ह्या वर्त्या देवातय आमी आमची पातयेनी उसारया, बरोसो दवरया. आयचो संवसार थांबड्या दर्यांतल्यान चलोवन येता. मारेकार COVID-19 ह्या पिडे वरय थांबड्या दर्यांतल्यान उतरोवन आसा, तातूंत संपडोवन आसा. कशें देवान ह्या इस्रायलीत घरांक फराव्याक थावन राखलें की थांबड्या दर्यांत वाट करून, तशेंच हे मारेकार COVID-19 म्हळ्यार थांबड्या दर्यांतल्यान आमकां बचाव करूंक तोच शकता आनी ताचेर पातयेर दवरून मागया आमचे सगळे कश्ट संकश्ट पिडा शिडा तो निवारून दी म्हणून ह्या मिसा वेळार प्रत्येक तरान मागया. वर त्या देवाचेर पातयेनी दवरून आमी थोड्या संदर्भांनी देवा विरोध गेल्ल्या खातीर पश्चाताप पावून आमी आमच्या पातकाच्या बॉक्सांनी मागून ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानाक आमकां तयार करया. काळजांत ताण दूख धरतल्यांक बॉक्सांनी दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्या काकुळकर. सोम्या काकुळकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळकर. क्रिस्ता काकुळकर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्या बसलाय सोम्या काकुळकर. सोम्या काकुळकर. सपदेदा देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. खनवळ्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश घाल. तुज्या कृपेच्या ध्यानांनी तांकां अदीक अदीक भर. भवार्थान भरवशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर. आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर म्हूण आमी मागता. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सव्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता
ससनाच्या ससनाक आमेन. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. इस्रायल लोक पळून धांवलो म्हूण इजिप्ताच्या रायाक कळयतस ताणें आनी ताच्या परिवारान इस्रायल परजे विशीं आपलें मौन बदलिलें. तांणी म्हळें, आमी इस्रायलितांक आमच्या सेवेंतली वसोंक सोडून आमी कितें केलें? देखून फाराव्यान आपलो रथ तयार केलो आनी आपल्या सैनिकांक एकठांय केलें. ताणें 600 उत्तम रथ आनी इजिप्तांतले हेर रथ घेतले आनी हर एक रथाचेर झुजाऱ्यांक घाले. सर्वेस्परान इजिप्ताच्या राया फाराव्याचें काळीज धारून केलें आनी इस्रायलितां धैर्यान भायर वेतलीं तेन्ना तांची फाट धरून तो गेलो. अशें इजिप्तकार तांची फाट धरून गेले आनी तांणी दर्या लागीं तंबू मारले ते सुवातेक पावले. फाराव्याचे सोर घोडे आनी रथ, ताचे घोडे सवार आनी ताची फौज पी हाईरोता लागीं बाल झेफोना मुखार आसली. फारो लागीं पावलो तेन्ना इस्रायलितांनी आपली दिश्ट उबारली आनी अचानक इजिप्तकार तांच्या फाटल्यान येतले ते तांणी पळयले. ती भियान थरथरलीं आनी तांणी सर्वेस्परा बोब मारली. तांणी मोइशेक म्हळें, इजिप्तांत फोंड नांत म्हणून गी तुवें आमकां ह्या अरण्यांत मरोंक हाडल्याय. आमकां इजिप्तांतलीं भायर हाडून तुवें आमकां कितें बरें केलां? आमकां आमचे इतल्याक सोड, आमी इजिप्तकारांची सेवा करतले. अशें आमी तुका इजिप्तांत आसतना सांगूंक नावे. आमी ह्या अरण्यांत मरच्या बदलाक इजिप्तकारांची सेवा केल्ली जाल्यार चड बरें आसलें. मोइशेन जाप दिली, भिये नाकात, थीर रावा आनी सर्वेस्पर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्यात. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. सर्वेस्परान मोइशेक म्हळें, तूं म्हाका कित्याक बोब मारताय? इस्रायलितांक पयण फुडें व्हरूंक सांग. तुजी बेतकाठी उबार, तुजो हात दर्याचेर विस्तारून धर आनी दर्याचे 2 वांटे कर. अशें इस्रायलितां दर्या मदें सुके धरणी वयल्यान चलतलीं. आपले हांव इजिप्तकारांचें काळीज धारून करतलो आनी ते तुमची फाट धरून येतले. आनी हांव फाराव्याचेर आनी ताच्या फौजेचेर, ताच्या रथांचेर आनी ताच्या घोड्या सावरांचेर जैत व्हरून म्हजी महिमा दाखयतलो. जेन्ना फाराव्याक, ताच्या रथांक आनी ताच्या घोड्या सावरांक म्हजी महिमा दाखयतलो तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण इजिप्तकार वळखतले. देवाचें उतर हें. देवाचे ओड उपकार. सर्वेस्पराची कीर्त गावया, महिमेवंत जैत ताणें जोडलां. सर्वेस्पराची कीर्त गावया, महिमेवंत जैत ताणें जोडला. हांव सर्वेस्पराची कीर्त गायतां, कित्याक महिमेवंत जैत ताणें जोडलां. घोड्यांक आनी घोड्या सावरांक दर्यांत ताणें शेवटिल्यात. सर्वेस्परस म्हजें बोळ आनी म्हजें त्राण. तो म्हजो तारोक, तो म्हजो देव, हांव ताका वाखणटां. म्हज्या बापायचो देव तो, ताका हांव नांवाडटां. सर्वेस्पराची कीर्त गावया, महिमेवंत जैत ताणें जोडला. सर्वेस्पर एक झुजारी, होय सर्वेस्पर ताचें नांव. फाराव्याची रथां आनी ताची फौज दर्यांत ताणें शेवटिली. घटमूट ताचे घोडे सावार तांबड्या दर्यान ग्रासून वेले. सर्वेस्पराची कीर्त गावया, महिमेवंत जैत ताणें जोडला. दर्याच्या गुंडायांनी तांकां वेडो घालो. फातरां पर्यंत ते थाळा पर्यंत रावले. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा आपले पदवेन महिमेवंत जाला. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा दुस्मानांक पाडाव करता. सर्वेस्पराची कीर्त गावया, महिमेवंत जैत ताणें जोडला. उद्गार. हालेलुया गावया, सोम्या खर्सिया, ताच्या पवित्र नावाक होगडीक उसार्या. हालेलुया गावया, सोम्या खर्सिया, ताच्या पवित्र नावाक होगडीक उसार्या. आज तुमची काळजां धारून करिनाकात, बगार सर्वेस्पराचो ताळो आयकायात. हालेलुया गावया, सोम्या खर्सिया, ताच्या पवित्र नावाक होगडीक उसार्या. हालेलुया गावया, सोम्या खर्सिया, ताच्या पवित्र नावाक होगडीक उसार्या.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबय आसो मातेवा फरमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तो वळू शास्त्रे आनी फारिजेवां भितरल्या थोड्यांनी जेजू लागीं उलोवन म्हळें मेस्त्री तुजें एक खूण आमकां पळय जाय पूण जेजून तांकां जाप दिली खोटी आनी विश्वास भंगरली संतत मात्र खुणां मागता योना प्रवादीचे खुणे शिवाय दुसरी खुणां तुमकां मेळची नात जशें योना प्रवादी 3 दीस आनी 3 राती माश्याच्या पोटांत आसलो तशें मनशा पुतू 3 दीस आनी 3 राती भुमीच्या गर्भांत आसतलो जरतेच्या दिसा निनेवेचो लोक हे संतती सवें उबो रावतलो आनी तिका गुन्यांवकार करतलो कित्याक योनाची शिकोन आयकून तांणी आपली जिणी बदल्ली पूण योना प्रास व्हरतो हांगा आसा जरतेच्या दिसा दक्षिणेची राणी हे संतते सवें उबी रावतली आनी तिका गुन्यांवकार करतली कित्याक सालमांवच्या जानवयाची उतरां आयकोवचे खातीर ती अर्दो संवसार पयन करून आयिल्ली पूण सालमांव प्रास व्हरतो हांगा आसा देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो वांजेलांत आमी आयकलें शास्त्री आनी फरिजेव जेजू लागीं एक खूण विचारतात अ सायन ते खूण दाखयल्यार मात्र हांव तुजें तें पाती येता पूण कित्याक ते विचारतात जेजून ताच्या परगर्जेने वेळार जायतीं असर्यां केलीं जायतीं अजापां केलीं जाल्यार ते पाती येवंक नात आमकां आनी एक खूण करून दाखय त्या दाळ आमी पाती येता ते कित्याक विचारतात आनी एक मस्त असर्यां केलीं तरी ते पाती येनात आनी एक करून दी म्हणून आनी हाका जेजूच हाच्या वचपांत जाप दिता ही संतत जावन आसा एक खोटी आनी विश्वास भंगरली संतत आनी खोटी आनी विश्वास भंगरली संतत जावन आसा ही ते आपणाचेरच पाती येतात दुसऱ्यांक पाती येनात आपुणूच व्हड आपुणूच सोर जाणा आसा दुसऱ्यांक कितेंच कळीत ना आपूण बुद्धवंत दुसऱ्या पुरा बुद्धवंत ताका कांय कळीत ना हांवें सांगलें मात्र सोमा दुसऱ्यान सांगलें सोमा न्ही हर एकांत हांवूच दुसऱ्यांक तें स्थान मानना दुसऱ्यांक ते दुबाव सारतात तांकां ल्हानविकायेन ते देखतात ल्हानपणान ते म्हळ्यार ते कीळ माट्टाचे म्हणून आमी व्हरते जर तर असलो मनीस देवा लागीं देवळांत मागोवंक वचत तर तो अशें मागता देवा ह्या संवसारांत फकत दोगूच बरे मनीस आसात एकलो तूं देव आनी दुसरो हांव दोगूच जाण बरे मनीस जर तर एकलोच मनीस आसा तर बरो मनीस देवा सॉरी तूं न्ही हांव तसलें चिंताप जावन आसा खोटी आनी विश्वास भंगिल्ल्या मनशाची आनी तसल्या मनशांक संतोश करूंक जायना कित्याक तांची तकली असल्या संगतीन बरो आसा ते दुसरें बरेंपण असो जाय तर तांतलें इल्लें खाली करूंक आसा तशें जाल्यार मात्र साध्य जाता आनी असल्यांक जेजू कुणाक कर दाखयना अजापां करिना आनी जेजू आमकां सांगता निनिवेच्या लोकां बरी कलते जावंक केदां देवाचो संदेश ह्या निनिवेच्या लोकांक आयलो जोना प्रवादी मुखांतर ते देवाचेर पाती येले तांची जिणी तांणी बदलिली जिणी परिवर्तन केली आनी देव तांकां मेसवलो आनी देव आमकां जेजू आमकां सांगता आमी तांचे बरी कलते जाय देव व्हरतो आमी कलते आमी कशें जावचें विलियम ऑस्लेर म्हणलो एकलो नवार्दीक दागतेर एकदम नवार्दीक दागतेर तो हर एक दीस ताच्या पिडेस तांचे भेट करूंक येताना सकाळीच्या वेळार ताचे संगी थोडे ताचे असिस्टंट दागतेरे आसताले आनी थोडी नर्सांय आसतालीं सकाळीचे पिडेस तांची तपासणी केल्या उपरांत तो तांचे चार्ट काडटा आनी तातूंत बरयता GOK इनिशियल्स GOK
पूण एक कितें बरयता जिवो की म्हळ्यार कितें म्हणटा ताच्या असिस्टंटाक गोतो ना नर्सांक गोतो ना म्हळ्यार विचारूंक की तांकां बेन दिसता कितल्याक तो नावाडदेक दाखतेर पूण एकलो दाखतेर असिस्टंट इतलें धैर्य घेवन ताचे कडेन विचारता तें जिवो की म्हळ्यार कितें म्हणून त्या दळा हो नावाडदेक दाखतेर अशें सांगता GOK म्हळ्यार गॉड ओन्ली नोस. हांव एक किरकोळ मनीस देवाक सर कळीत आसा आनी ह्या संगती विशयान म्हाका कळीत नातल्यो जायत्यो संगती आसा त्या ताका मात्र कळीत. इतलो वर्तो तरी तो म्हणटा गॉड ओन्ली नोस. आनी तें जावन आसा मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो कलतेपण. हें कलतेपण आमच्या जिवनाचो एक मुख्य भाग जावन दी. कशें निनिवेचो लोक देवाचेर पातयेलो तशेंच आमी देवाच्या वर्त्या सक्तीचेर काकुळतेचेर पातयव्या आनी कलतेपणान देवातय आमी आमचे बोवार्थ आमचो बोवार्थ आनी कितें सकट आमकां गरजेचें तें आमी उसवारया कित्याक कलतें काळीज देवाक मेसवता. आमेन. काणगी सुम्या काणिको मोकार तुझ्या भुरग्यांच्यो दिनवाशी काळजान दिवचो जावन त्यो तुझ्या मोगाच्यो उंडो गोवांचो भेटयता बापा वायंदाकांचो अर्पिता तुका गुर्तो मोगाचो एकवटाचो बापा हिस्सा कूड रगदी तूं आमकां. म्हज्या भाव भयणीन म्हजें तुमचें बलिदान सर पोतेदार देवा बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आणि मेमीक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाबाक सरस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा आदी मागा वेगवेगळ्यो बलयो तुका भेटोवंक तुजे परजेक तुवें फरमायलें त्यो सगळ्यो आतां संपवन जेजूच्या एकाच बलिदानांत तुवें संपूर्णायक पावयले. तसो जेजूचो यज्ञ आज आमी तुका भक्तीन ओपताव तो दयेन तूं मानून घे आनी जशें पुर्वी आबेलाच्या देण्यांचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशेंच आतां आमची जण एकल्यान केल्ली भेटवणी पवित्र कर आनी ती सुमेस्तांच्या सोडून एक फायद्याची जावं दी. हे आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सरस्वरातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पोदेदारा आनी ससनाच्या देवा सव काळी आनी सव थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मुरेतान जल्म घेतलो खुर्साच्या मोरान सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुना जिवन जावन ससनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दाळ बरां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरांचो सुवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासूंक तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी कायात ही मोजी कूड तुमचे पासत
समर्पूंची. तेच परेन जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सस्ने कराराचे हे रगत, पदकाचे बोक्साने मेळच्या तुमचे पसत आनी समेज मनशा पसत, ते वारावतले हे म्हज्या उडासा करात. बावार्थ सोगूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सोडवण्याची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सिवतेल्या मासुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मगांत वाडय. पूर्ण जिवंतपणाचो भरोसो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मुरे देवाचे माये सांगाती, सांजुजे तिचे पती सांगाती, बागेवन धमधत आनी सवकाळी तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सळ पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी साकड सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां दिवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदारका कुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक रजवर्ती पदवेन महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम तांबळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियेन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमची सवय आसो. माया मोगचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी पेटोवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितरूंचे म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. बागमुची केरे वर्ते
सोमिया तुका सेवचे दुर्भोळ ह्या काळजान मोच्या तुका स्वागत करचे रास तुझे आनंदाचे दैविक संतोष दिवचे फावो जाला म्हाका ते तुझे सोवे रावचे सोमिया तुझे पातेता सदा तुझे परवता शांतीन प्रीतीन जीवन मोचे सदा जियेता सोमिया तुझे पातेता सदा तुझे मोरवस्ता शांतीन प्रीतीन जीवन मोचे सदा जियेता ओत्रेगाच्या कुमगाराच्या मागणे मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तुम भोव पवित्र सक्रामेंतांत तुम भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता खरंच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे ताव न्हू जेजू तुजें ताव न्हू केदीकच हांवें ते दीस हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडिनाका वेगळासार जावंक म्हाका सोडिनाका आमेन आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांचेर माया मोगाची दिश्ट घाल सर्गींच्या देण्याने तुवें आमकां भरल्याय तर आदलें पातकी जिवीत सांडून तुझ्या भुरग्यांक सोबता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां करपा दी हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसो आणि सर्पोद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन वचून येत क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार जिणेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी जिणेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी एक सोरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना उगण म्हाका बगाना सोम्याचो उजो हात म्हजेर आसा दीस रात ताच्या हातांत आसतना कसली भिरांत म्हाका ना जिणेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी मुखार पुत्रा सवे आमकार मुरी आशीर्वादी आमकां भगिवंत कुर्साचे करुवेन इवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नबी आमेन.